हो पळय रोड जावपाचो आसा ते आमची शेतां आमी इल्ली इल्ली ते शेतांनी कश्ट करून पोट भरलेले आसा तेन्ना आमी आमची शेतां कोणाक दिवचे ना आनी आमी रोड वाडोवपाक दिवचे ना कित्याक आमी तेतूर आतांय आमचें पोट भरता आमी मिरची लायता मको लायता आनी कितें लायता सगळें लायता आनी ते गेले जाल्यार कंप्लीट आमचे कोपेल आसा थंय एक ते वयतले कंप्लीट हे एक आनीक कोपेल आसा ते वयतले सायडीक म्हाजें घर आसा ते वयतले म्हाजो वॉटर पंप आसा तो वयतलो हांव कांय हालोवपाक दिवचें ना हे इतलें म्हाजें सांगणें आसा की आमी रोड हालोवपाक कोणाकूच दिवचें ना पंचायतीक करूनी कोणाकूय करूनी खंय करूनी आमचो रोड आसा तसो आमकां जाय आमकां दुसरें काय पडलेलें ना आमी आमची दुर्गा मोडची ना आमची घरां मोडची ना आमी इतली आमची सुवात कोणाक दिवचें ना आमी तेचेर इल्लीशें आसतना पोट भरलां आमी सगळे थंयसर भाजी पालो लावन सगळे आमी स्वता एग्रीकल फार्मर्स तेका लागून आमी थंयसर कोणाकूच आनीक एंट्री दिवचें ना इतलें म्हाजें सांगप आसा आनी प्लीज आमकां तुमचो सपोर्ट जाय आनी आमी थंयसर काम करून पोट भरतात हो जागो आसा पळय तो कोमलेचा जागो प्रायव्हेट प्रॉपर्टी प्रायव्हेट आसा आनी कोमलेदार ती आसा आमची प्रायव्हेट सगळी ना आता तो प्लॉट शेतां काढला म्हणटा पळय ती ना रस्तो केला पळय तो जागो कोमलेदार आणि तो प्रायव्हेट तुम्ही उभे आहात ते कोंबलेदार कोमलेदार आम्ही भाडकार आसा ती बीन आमी भाडकार आसा